नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. आयज पुराय देशभर शिक्षणतज्ञ तशेंच आदले राष्ट्रपती डॉ. सर्वपल्ली राधाकृष्णन हांचे जल्मदिसा निमतान 64વો शिक्षक दीस व्हड उर्बे उमेदीन आनी तरेकवार कार्यावळी वरवीं मनयलो. शिक्षकांनी पुस्तकी ज्ञाना वांगडाच विद्यार्थ्यांची सर्वांगीण उदरगत करपी मूल्यवर्धक शिक्षण विद्यार्थ्यांक दिवप म्हत्वाचें आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. गोंय रान महामंडळान रान खात्याच्या जोडपालवान गोवन सिल्वान कॅश्यू ह्या ब्रँडाचें विक्री केंद्र आयज पणजेंत सुरू केलां. आनी सुदारीत जीएसटी उपरांत बऱ्योचश्यो वस्तू सवाय जावन त्यो लोकांक परवडपी मोलांत मेळटल्यो अशें गोंय प्रदेश भाजपाध्यक्ष दामू नायक हांणी म्हळां. आतां पुराय खबरो. आयज पुराय देशभर शिक्षणतज्ञ आनी आदले राष्ट्रपती डॉ. सर्वपल्ली राधाकृष्णन हांच्या जल्मदिसा निमतान 64વો शिक्षक दीस व्हड उर्बे उमेदीन आनी तरेकवार कार्यावळी वरवीं मनयलो. आयच्या 64व्या शिक्षक दिसा निमतान गोंय सरकारान राज्यांतल्या उत्कृश्ट 10 शिक्षकांचो भोवमान केलो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं वर्सुकी परंपरेन आयज ह्या 10 शिक्षकांक मुखेलमंत्री वशिश्ठ गुरू पुरस्कार भेटोवपाची कार्यावळ आयज पणजे कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकार सभाघरांत जाली. पुरस्कार मेळिल्ल्या जैतिवंत शिक्षकां मदीं प्राथमीक शाळा शिक्षक पुरस्कार विभागांत विठ्ठलापूर सांखळेच्या श्री विठ्ठल रखुमाई सरकारी शाळेच्यो छाया बोकाडे, गांवठण धारबांदोडेच्या सरकारी शाळेचे शिक्षक कमलाकर देसाय, माध्यमीक विभागांत उत्तर गोंया सावन सरवण बिचोलीच्या केशव सेवा साधना नारायण झांटये स्कूल फॉर स्पेशल चिल्ड्रन ह्या शाळेची स्पेशल एज्युकेटर मंजिरी जोग, वायकाउंट ऑफ पेडणे हायस्कूलचे शिक्षक राजमोहन शेटये, PM श्री कामिलो पेरेरा मेमोरियल ह्या सरकारी शाळेचे शिक्षक कालिदास सातर्डेकर, मडकयचे श्रीमती आनंदीबाई महानंदू नायक हायस्कुलाची शिक्षिका ममता पाटील हांकां अंदूचो पुरस्कार फावो जाला. माध्यमीक शाळांच्या मुख्याध्यापकांच्या विभागांत उत्तर गोंयांतल्यान म्हापशेच्या ज्ञानप्रसारक विद्यालयाचे मुख्याध्यापक गुरुदास पालकार, नावेलीच्या रोझरी हायस्कुलाची मुख्याध्यापिका अरोरा डिसोजा, तशेंच उच्च माध्यमीक विभागांत हेडलँड सडाच्या दीपविहार हायर सेकंडरी स्कुलाचे शिक्षक सुनील शेट, जाल्यार RMS हायर सेकंडरी स्कुलाची मुख्याध्यापिका सिंथिया मारिया बोर्जीस एब्रांचीस हांचो आस्पाव आशिल्लो. शिक्षकांनी पुस्तकी गिन्याना वांगडाच विद्यार्थ्यांची सर्वांगीण उदरगत करपी मूल्यवर्धक शिक्षण विद्यार्थ्यांक दिवप म्हत्वाचें आसा. विकसीत भारत स्वयंपूर्ण गोंय करतना एक बरी पिढी घडोवपांत शिक्षकांची म्हत्वाची भुमिका आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ते शिक्षण खात्या वतीन घडोवन हाडिल्ल्या 64व्या शिक्षक दिसाच्या कार्यावळींत मुखेलमंत्री वशिश्ठ गुरू पुरस्कार भेटवण सुवाळ्यांत उलयताले. शिक्षकांनी पारंपारीक शिक्षण पद्दतीन शिकोवपा सयत नाविन्य आनी तंत्रगिन्यानाचो ध्यास घेवन तशेंच शिस्त अभ्यासाची गोडी ह्या तत्वांक म्हत्व दिवन विद्यार्थ्यांक शिकोवचें अशें सांगतना मुखेलमंत्र्यांनी मुखार म्हळां. आमी पळयता की भुरग्यांक शिकयता आसतना की पंच ज्ञानेंद्रिय मॉडेल हो शिकोवप गरजेचें आसा. भुरग्यांक फक्त पुस्तकी ज्ञान दिवन जावचें ना. एखादो जर भुरगो पुस्तकी ज्ञान दिलो आसत जाल्यारूच तो फुडें डेवलप जातलो असं ना. ताजे पंच ज्ञानेंद्रिय सांगता आसतना आमी पळयता की पृथ्वी आप तेज वायू आनी आकाश ही जशी पंच महाभूत आसा त्याच पद्दतीत आमी जेका म्हणटा की टेस्ट हियरींग म्हणजे आयकोंक येवप, टेस्ट करप, सेन्स करप, फील करप ह्यो सगळ्यो गजाली त्याच भुरग्याक त्यो शिकयल्यो जाल्यारूच त्या पंच महाभूतांतल्यान जी पृथ्वी जाली आनी तातूंतल्यान जे फिलींग येवन शिकप म्हणजे प्रॅक्टिकल एक्चुअली शिकप हें गरजेचें आशिल्लें. तें एड्युकेशन आज आमी आमच्या सगळ्या भुरग्यांक दिवपाक लागलेले आसा. गोंयच्या कांय सरकारी शाळांनी एक शिक्षकी शाळा आसता हो प्रश्न ह्या वर्सा पयलीं सरकार सुटावो करतले. अशा शाळांनी अतिरिक्त शिक्षकाची नेमणूक जातली अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. जाल्यार 90% शाळांनी बरी साधन सुविधा सरकारान उपलब्ध करून दिल्या. शाळांतले कॉम्प्युटर लॅब, शिक्षावृत्ती येवजण, कोडिंग आनी रोबोटिक्स विशयाचें शिक्षण हे विशीं गोंय सरकारान शिक्षण मळार बरी कामगिरी केल्या. सायबर सेक्युरिटीचे नदरेंतल्यान ह्यान फुडें विद्यार्थ्यांक सायबर सेक्युरिटी हो विशय लेगीत शाळांनी शिकयतले अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान दिल्या. गांवगिऱ्या वाठारांतल्या विद्यार्थ्यां खातीर शिक्षक हो तांचो रोल मॉडेल आसता. ताका लागून विद्यार्थ्यांक शिक्षणांतल्यान घडोवपा सयत तांकां करियर गायडन्स करपाची म्हत्वाची भुमिका शिक्षक ओठोवंक शकता अशें शिक्षण खात्याचे सचिव प्रसाद लोलयेकार हांणी म्हळां. देशांतल्या हेर राज्याच्या तुळेंत गोंय शिक्षण खात्यान राष्ट्रीय शिक्षण धोरण खरसाणीन चालीक लावपाक गोंय राज्य मुखार आसा अशेंय तांणी मुखार म्हळां. कांय पालक आपल्या भुरग्यांक सरकारी शाळा परस सरकारी अनुदानीत शाळांनी धाडपाक म्हत्व दितात.
अशें दिसून आयलां. ही गजाल नदरेंत हाडटना मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां 140 अनएडेड स्कूल पण आमची 700 स्कूल गव्हर्मेंट ताज्याय पेक्षा 140 स्कुलांनी भुरगीं चड आसा आनी लोक पेमेंट करून वचपाक लागलेले आसा. हांवें ताका मुद्दामून डिफरन्स कितें काय विचारलो. हांवें हें म्हाका सांगता आसतनाय बी खंयसरूच हांव म्हणजे मात सुद्दां म्हाका वायट दिसना किंवा हांव प्रेसा समोर उलयता आसतनाय बी हांवें हें इम्प्रुवायज करपा खातीर आमी कितें करपाक जाय हाजेर काम करचें पडटलें. गोंयांतल्यो सरकारी शाळा थंय आशिल्ल्यो सुविधा तशेंच शिक्षकांचो दर्जो उंचेल्या पावंड्याचो आसा. ताका लागून पालकांनी सरकारी शाळांनी आपल्या भुरग्यांक घालचें अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. कांय पालकांक आपल्या भुरग्यांचे शिक्षणाचें माध्यम इंग्लीश जाय आसता. ताका लागून सरकारी अनुदानीत शाळांनी चड एडमिशनां जातात अशें कारण जावंक शकता अशें म्हणटना आपल्या आवय भाशेंतल्यान मुळावें शिक्षण जावप म्हत्वाचें आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी अधोरेखीत केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. गोंयांतले काजूची चव पर्यटकांक तशेंच गोंयच्या नागरिकांक चाखपाक मेळची म्हणून आयज गोंय रान महामंडळान रान खात्याच्या जोड पालवान गोवन सिल्वान कॅश्यू ह्या ब्रँडाचे विक्री केंद्र पणजे कांपालार महावीर गार्डनाच्या वाठारांत सुरू केलां. ह्या विक्री केंद्राचें उक्तावण आयज गोंय रान महामंडळाची अध्यक्षा देविया राणे हांचे हस्तुकीं जालें. गोवन सिल्वान कॅश्यू हो गोंय सरकाराचो काजूचो स्वताचो पयलो ब्रँड जावन आसा अशें सांगून काजूच्या रेंजी विशीं म्हायती दितना देविया राणे हांणी म्हळां कोड जर तुम्ही स्कॅन केलो जाल्यार तुमकां खंयच्या रेंजीतले ते कॅज्यू म्हणून ते कळटा. आनी दीस इज ओनली पॅकेट वी कॅन प्राउडली से इट्स गव्हर्मेंट ऑफ गोवा अंडरटेकिंग फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे हे इनिशिएटीव आमचे की इट इज अ सिंगल पॉयंट ओरिजीन. म्हणटकच हो काजू तुमच्या खंयच्या रेंजींतल्यान येता म्हणटकच कळटलें की तुमकां हो काजू तुमी काणकोणच्यान खाता की केप्याच्यान खाता की मोर्ल्याच्यान खाता. हें आय डोंट थिंक एनी अदर कॅज्यू पॅकेट्स हियर वील टेल यू दीस इन्फॉर्मेशन. सो दीस इज लायक आनी हाजो बेनिफीट डायरेक्ट आमचे पळय जे बिडर्स आसा आमचे पळय जे फार्मर्स आसा ते काम करता तांकां हाजो डायरेक्ट फायदो वता. अश्यो आनीक आउटलेटी गोंयच्या पर्यटन थळांचेर तशेंच भौतीक थळांचेर सुरू केलां. हे शिवाय नामनेच्या दुकानांनी लेगीत ही काजू पाकिटां उपलब्ध आसात अशी माहिती अध्यक्ष देविया राणे हांणी दिली. गोंयचे काणकोण केपें मोलें तशेंच फोंड्या ह्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या काजूची पिकावळ घेवपी काजूकारा कडल्यान थेट काजू विकत घेवन ताचेर प्रक्रिया करून गोंयचो काजू बी विकपाच्या हेतान गोवन सिल्वान कॅश्यू सुरू केलां अशी माहिती देविया राणे हांणी दिली. सुधारीत GST उपरांत बरोचश्यो वस्तू सवाय जावन त्यो लोकांक परवडपी मोलान मेळटल्यो अशें मत गोंय भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक हांणी व्यक्त केलां. हे विशीं उलयतना प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक हांणी म्हळां गरजेच्यो वस्तू आशिल्ल्यो त्या वस्तू वेले GST जो टॅक्स कॉम्पोनेंट आसा तो कॉम्पोनेंट कमी केलो आनी सामान्य लोकांक आनी इल्ली थाकाय दिली आनी तांकां तो एक आशिर्वाद ह्या 34 दिवसां भितर आमकां मेळ्ळो. येणाऱ्या 22 तारखेच्यान हें सगळें इम्प्लिमेंटेशन जातलें. ताच्या कायद्यान भितर म्हणजे सगळे स्टेटी आसा त्यो सगळे म्हणजे घेतल्यो आनी त्या प्रत्येक स्टेटीन भितर हें एप्लिकेबल जातलें. 30व्या राष्ट्रीय 17 वर्सां पिराये खालच्या सब ज्युनियर चले आनी चलयांच्या टेनिस बॉल क्रिकेट सर्ती निमतान गोंय टेनिस बॉल क्रिकेट संघटनेच्या वतीन गोंयचो पंगड वेंचून काडपा खातीर 6 सप्टेंबराक निवड चांचणी घेवपाचें थारायलां. ही निवड चांचणी 6 सप्टेंबराक दनपारच्या 3 वरांचेर माशेलांतल्या शारदा इंग्लीश हायस्कुलाच्या खेळा मळार जातली. 30वी राष्ट्रीय सब ज्युनियर क्रिकेट सर्त 14 ते 17 ऑक्टोबर मजगतीं राजस्थानांतल्या दौसा वाठारांत जातली. आनी आतां हवामान खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण फुडल्या 4 दिसांत गोंय राज्यांतल्या चडशा सुवातींनी मध्यम वा उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. आयज
हवामान खात्यान नोंद केला ते प्रमाण पणजे चडांत चड तापमान 31°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24.5°C नोंद जालां. जाल्यार मुरगांवां चडांत चड 29.8°C आनी उण्यांत उणें 24.6°C नोंद जालां. फुडले 6 दीस गोंयांतलें चडांत चड तापमान 30°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24°C मेरेन आसपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. आयज पुराय देशभर शिक्षणतज्ञ तशेंच आदले राष्ट्रपती डॉ. सर्वपल्ली राधाकृष्णन हांच्या जल्मदिसा निमतान 64वो शिक्षक दीस व्हड उर्बे उमेदीन आनी तरेकवार कार्यावळी वरवीं मनयलो. शिक्षकांनी पुस्तकी ज्ञाना वांगडाच विद्यार्थ्यांची सर्वांगीण उदरगत करपी मुल्यवर्धक शिक्षण विद्यार्थ्यांक दिवप म्हत्वाचें आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. गोंय रान महामंडळान रान खात्याच्या जोड पालवान गोवन सिल्वान कॅश्यू ह्या ब्रँडाचें विक्री केंद्र आयज पणजेंत सुरू केलां. आनी सुदारीत GST उपरांत बऱ्योचश्यो वस्तू सवाय जावन त्यो लोकांक परवडपी मोलांत मेळटल्यो अशें गोंय प्रदेश भाजपा अध्यक्ष दामू नायक हांणी म्हळां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.